ना, अरे जालें कितें, आमगेली आतां वॉर्ड नंबर 15 म्हणून शिरोडे सारको लास्ट पॉयंट म्हाजो हांगा आनी तेंची सोसायटी आसा आनी ते सोसायटीचें नांव कितें गो? कारेकर रेजिडेन्सी. सगळे लोक आमगेलेच, म्हणजे आमगे बाय सेंड्रा रावता, सीमा रावता. तेंच्यांनी फोन केला आत्तां म्हाका यो म्हणून. पळयत जाल्यार टोटल तो इलिगल बांदता हांगा. शॉपार कोणाक रजिस्टर, विचारप शॉपार ना, काय रजिस्टर ना, ना. काय ना. शॉपार रजिस्टर ना सोसायटी. कळ्ळें तुका? न्ही, हें विचारप ना, काय ना बाबा. बरें, दुसरें म्हटल्यार तो सुण्याचें कितें हें करता, लोकांक प्रॉब्लम. सुण्याचो गू खंय उडयता, क्वेश्चन केलें तेका जाल्यार गू म्हणपाक मुन्सिपाल्टीचें व्हरता. आतां मुन्सिपाल्टीचे हांवें म्हजे सुपरवायझराक आपयला हांवें. कोण मुन्सिपाल्टीचे? म्हणजे आमचे कॉन्ट्रॅक्टर आसा, बापू म्हणटा तेका. जर ताका ट्रेड लायसन ना, तूं ताजें कित्याक व्हरता, कळपा जाय न्ही. ट्रेड लायसन ना म्हणून मार्केट इन्स्पेक्टराकूय आपयला. आतां तो बीन येता, आतां ऑन the वे आसा. आमचो इंजिनियर जेई पावला आतां हांगा, राजेश. ताणें तें पळयलां सगळें. कळ्ळें तुका? भितर तागेले तीन शॉपां, तीन शॉपांतली ताणें सगळीं शॉपांची मदली वॉलां काडल्या. कळ्ळें तुका? तीन शॉपां ती वॉल काडून तो आख्खे जॉईन करता. आमी कोणा बापाय फात कशी काय, कोणा विचारप ना. परमिशन बी काय कितें आसता जाल्यार? परमिशन बीन काय ना. ते ट्रेड लायसन दिवन तो येता म्हणटा, ट्रेड लायसन काय ना. तें हांव चॅक करतलो. हांव सीओ कडेन आतां उलयलां, सीओ कडेन उलयलां हांव. आतां आनी कितें जाता तें पळोवया. आनी त्या खातीर मागीर एक्शन घे म्हणल्यार ताका ज्या ज्या जाल्यार ताका सीओक सांगलें, डेमोलिशन ऑर्डर काड भितरली हें करपाक म्हणून शेडीची. हेजेर कितें तरी जावपाक जाय. आनी तो बीन कोण हांव भायलो भितरलो म्हण सांगना. हांव ते ओनरा कडेन आतां उलयलो. तो खंय पीडब्ल्यूडीचो कॉन्ट्रॅक्टर, खंय कॉन्ट्रॅक्ट घेता. तो म्हाजे कडेन उलयता कोणा आमी. तूं कॉन्ट्रॅक्ट घे नाल्यार कॉन्ट्रॅक्ट म्हाका लागना. तूं म्हणल्यार इलिगल बांदला तरी काड, कित्याक म्हाका लोकां बरोबर रावपा जाय, लोकांक सांबाळपा जाय. सगळे सोसायटीचे लोक देंवून सकयल आयले हांगा. कळ्ळें तुका न्ही? कसली शॉपां चलता हांगा? सगळीं शॉपां कसली कसली आसा रे हांगा. चड हांगा व्हडले पॉप्युलर हें ना तुका, लोक कस्टमर काय ना. वेटनरी. आनी हें तुका हें पळय आसा पो पेट शॉप तुका, वेटनरी शॉप, जे ते सुणी सुण्यांचे कितें तें हें करता, कितें परमिशन घेतला हेल्थाचें, तो सगळें विचारपा, एनिमल हजबंडरी आसा तें सगळें विचारपा ताका आतां. कळ्ळें? तो जर ही मस्ती करता, लोकांक त्रास जाता, तेजें सगळें खणून काडचें पडलें. चड मस्ती करता हांगा. म्हणजे सारकें स्ट्रीक्ट एक्शन. चीफ ऑफिसरा कडेन उलयलां आतां हांवें, सीओ कडेन. आनी हांव आतां आमच्या आमदाराकूय बीन सांगतलो हांव, कित्याक तो मातसो बाबडो बिजी आसा, तेजे कडेन उलयतलो हांव ह्या बद्दल. हिंगा सोसायटी मेंबर हिंगा आनी आमगे कावन्सिलर महेश आमोणकर. हें काम चलता, इलिगल चलता पळोवन हांवें महेशा सांगलें, यो आनी मातशें पळय म्हणून. कित्याक आमकांय कांय इंटिमेट ना आनी शॉप सोसायटी रेजिस्टर्डूच ना. कळ्ळें तुका न्हू? हें पेट शॉप म्हण आसलो करताय करय, पूण एशें करून इलिगल करप ना न्हू. स्टॅकेज काडली ती बरी दिसता पळय, तुमी दाखय तांकां सगळें. आं, आनी तुमकां तो महेश कितें बरें तें करून दाखोवपाचें आनी सगळें काम सारकें करून दाखय आमकां. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.